आयचे बड्डे बॉय फातोडेचे आमदार आदले गोयचे मंत्री आणि गोंयकारांचे लिडर बाब विजय बाब सरदेसाय हांकां 55व्या वाडदिवसाच्यो पुनवणीत परबीं दिता। विजय बाब म्हणटा ते एक वेगळेच अशें व्यक्तिमत्व, एक खूब मोठी विजन आशिल्लो मनीस, प्रत्येक गोष्टीन इनोवेटिवनेस आशिल्लो मनीस आनी ताका खंयचीय गोश्ट एक मोठ्या व्यापक अशा स्तराचेर करपाक आवडटा। आतां आमी पळयतात की प्रत्येक लिडरा कडेन प्रत्येक आमदारा कडेन विजन आसता, पूण तें विजन पूर्णत्वा कडेन व्हरपाक एक डेलिव्हरन्स म्हणून लागता, डेलिव्हरी। तर ही डेलिव्हरी विजय बाब सरदेसाय कडेन आसा आनी हाचो एक ल्हानसो इन्सिडंट हांव हांगा मांडटा। म्हाजी आनी विजय बाबाची वळख ही 2014 जेन्ना फातोर्डा लुसोगोन ह्या गेम्स जाल्ले। हांव तेन्ना राजकारणांत नाशिल्लो, हांव एक JSIDCचो कॉन्ट्रॅक्टर, विजय बाब नवीनूच निवडून आयिल्लो आमदार। फातोर्ड्या एक काम आयलें JSIDCन काडिल्लें फ्रॉम कलेक्टर बिल्डींग टू आगाळी, 10 कोटीचें काम। म्हाका तें काम मेळ्ळें, हांवें एका म्हाज्या मित्राक घेतलो, तो ताचो कार्यकर्तो, ताका घेवन ताच्या ऑफिसान गेलो आनी सांगलें साहेब म्हाका तुजें काम मेळ्ळां, चल म्हणपाक लागलो चल सायट विजीट करया। एक सायट विजीट आमी मारली, पळयलें आनी हांव ऑफिसान आयलो आनी विजयाक बाबाक म्हटलें की साहेब हें काम करपाक डिफिकल्ट आसा, कारण रस्तो करपाक जाय 10 मिटर, सगळे कडेन आजू बाजूक आसा घरां, कंपाउंड वॉलां, खांबे। विजय बाबान म्हाका म्हटलें तुजे कडेन इच्छा आसा काम करपाची, केन्ना चालू करता? हांवें म्हटलें आजूच करया, चल यो म्हणपाक लागलो सांजचो 5 वरांचेर। विजय बाब सांजचो 5 वरांचेर आयलो, एका घरान वचप, एका कुटुंबाक समजावप आनी हे सगळें तांकां कन्विन्स करून ज्यो कितें कोणाची कंपाउंड वॉलां वचपाक जाय आसली, काडपाक जाय आसली, ती काडली, सगळे खांब्याचे पयस केले आनी हें तेणें सातत्यान काम पूर्णत्वा कडेन वचसर ताणें केलें। हाका म्हणटा डिलिव्हरी। आनी जो एक फॉलोअप आनी जो एक कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून आसता ताका जो कितें सपोर्ट दिवप आसता हो ताणें दिलो। कसलीच अपेक्षा ना, म्हाका दिसता खूब फावट हांव ताची च्या पिला, हांव ताच्या बरोबर जेवलो आसतलो, कसलीच अपेक्षा ना अशें व्यक्तिमत्व म्हणटा तें विजय सरदेसाय। आज आमी म्हणटात, आतां डॉक्टर मुलान म्हटलें की पणजे स्मार्ट सिटी जाली, पणजेचेर खूब आज उलोवप जाता, पयशे वाया गेले, हजारांनी कोटी मोडले, पूण पणजे स्मार्ट सिटी जावपाक पावली ना। आज जर आमी फातोर्डा पळयत जाल्यार खऱ्या अर्थान फातोर्डा शहर हें स्मार्ट सिटी जाल्ली आसा। कित्याक? इतक्याच लागून की खंयचीय जर कॉन्स्टिट्युएन्सी स्मार्ट जातली जाल्यार ताका स्मार्ट आमदार मेळप तितकेच गरजेचें आसा आनी आमचो विजय बाबा स्मार्ट आमदार जावन आसा। आज म्हाका दिसता की विजयाचें नेतृत्व हें फातोर्डा पुरतें मर्यादीत ना, विजय हो आज गोंयकारांचो लोकनेता जावन आसा। तर आज गरज आयल्या की विजय बाबान आनी स्मार्ट जावपाक जाय, लोकनेतो जावपाक। स्मार्ट जाता केन्ना? जेन्ना आमी कमी पयशांनी खूब कितें करता, कमी एफर्ट्स घालून खूब खंय आमी पावता, ताका स्मार्ट म्हणटा। आनी आज ती गरज आसा की विजयान गोंयची धुरा हातान घेवप आनी आपली स्मार्टनेस गोंयभर 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी दाखोवप। आतांच उदक म्हटलें की विजय सरदेसाय कडेन आज गोंयचे लोक खूब मोठ्या आशा आकांक्षान पळयतात, आमी पळयतात। खूब फावट फोंडेकारांचे विशय, तो मागीर आमच्या ID हॉस्पिटलाचो विशय, प्रामुख्यान जेन्ना लोक ताजे कडेन गेल्या ताणें विधानसभेन तो विशय मांडला। विजय सरदेसाय हे गोंयकारांचो खंयचीय समस्या, खंयचोय विशय हो पद्दतशीरपणे अभ्यासूपणे कसो विधानसभेन मांडप हे तांचे कडल्यान आमी शिकपाची गोश्ट। एक संघर्श, आज ताणें जिवनांत खूब संघर्श केला, खूब लोकांक आयतें मेळटा, पूण आज ते संघर्श करीत आसा आनी म्हाका दिसता विजय बाबान 2027 पर्यंत हो संघर्श असोच चालू दवरचो। आज लोकांक पर्यायी सरकार जाय, सरकार जर एक घडयतलें जाल्यार म्हाका दिसता की जे विरोधी नेते आसा, विरोधी पक्ष आसा आनी एकवट दाखोवपाची गरज आसा। एकवटी बरोबर लोकांचो विश्वासूय ह्या पक्षांचेर येवंक जाय आनी नेतृत्वाचेर येवंक जाय आनी ती ताकद, तें सामर्थ्य विजय बाबा कडेन आसा आनी विजय बाब हें करून दाखयतलो। आज फातोर्डा विशयी खूब आज हांगा तोखणाय जाली,
विजय बाबान सदांच एक नीज गोंयकार म्हणटा ते आपले एक उदाहरण फुडें दवरलां. गोंयकारपण राखलां. आपल्या प्रत्येक गोश्टींतल्यान संस्कृताय सांबाळ्या, प्रत्येक गोश्टींतल्यान गोंयची हेरिटेज सांबाळ्या, प्रत्येक गोश्टींतल्यान कल्चर सांबाळा. आनी हे सगळी आज गोश्टी आज ज्या ज्या वक्त्यांनी हांगा भाशण केलें तातूंतल्यान आमकां दिसून येयलां शेतकाऱ्यांक सपोर्ट करप, वुमन एम्पावरमेंट करप, कार्निवालाक सपोर्ट करप, यात्रांक सपोर्ट करप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आज विजय बाबान केल्या. जास्त वेळ घेना तर हांव विजय बाबाक परत एकदां उर्वरीत परबी दितां आनी आस बाळगितां की विजय बाबालें नेतृत्व फुडें फुडें वचत रावतलें. आमी सगळे जाण तुज्या बरोबर हातान हात घालून चल या फुडें करपाक तयार आसा. देव बरें करूं.